સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવિક સ્પર્શ સા તું જા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગણ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટુંબ દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમકા ભરતા દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા ક્રિસ્તતાઈ મગાળ ભાવ બહેનો દૈવી કુલવરતીર મંદિર આમચા હ્યા દૈવિક સ્પર્શ કાર્યક્રમક તુમકા આમી સ્વાગત કરતા હ્યા દિસાની આમી દેવાક ઉલ્લાસુન હોગળસુનસો હો વેળ આની દેવાન કેલ્યા સર બરેપણા ખાતીર તાકા અર્ગ દિવસો વેળવો જાવન આસા આમી હરિયેકા જાગ્યાર હરિયેકા ફિરગજંત આતા આમચા આમચા સાંતા સાંતિણીક માન કરૂન આસા દેવાક આમી અર્ગાન દિવચે બહુ બરેં જાવન આસા આની ત્યાં દેખોન આમી સર સંગત મેળવન દેવાચી સ્તુતિ કરિયા તાકા અર્ગન દિવ્યા અને તાણે આમચેર હરેકલાચેર વતુલ્યા વિશેષ દેણ્યા ખાતીર કળજંતા તાસો આમી ઉપકાર ભાવડ્યા પ્રેઇઝ ધ લોર્ડ પ્રેઇઝ ધ લોર્ડ અર્ગાન તુકા અબ્બા બાપા સ્તુતિ તુકા અબ્બા બાપા હોગળાપ તુકા અબ્બા બાપા મહિમા તુકા અબ્બા બાપા માન તુકા અબ્બા બાપા હોગળાપ તુકા સમ્યા જેઝુ અર્ગાન તુકા સમ્યા જેઝુ વંદન તુકા સમ્યા જેઝુ વૈભવ તુકા સમ્યા જેઝુ નમસ્કાર તુકા સમ્યા જેઝુ હોઝાન તુકા સમ્યા જેઝુ હોઝાન તુકા પવિત્રાત્મ્યા આનંદ તુકા પવિત્રાત્મ્યા વૈભવ તુકા પવિત્રાત્મ્યા ઉલ્લાસ તુકા પવિત્રાત્મ્યા ઉલ્લાસ તુકા ત્રી એક દેવા અર્ગાન તુકા ત્રી એક દેવા મહિમા તુકા ત્રી એક દેવા પદવી અને માન તુકા ત્રી એક દેવા વંદન અને વૈભવ તુકા ત્રી એક દેવા હાલેલુયા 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 સદંશ ખુશાલી જાયા ખળનસ્તના માગા સર્વ ગણિતાની દેવાક અર્ગાન દિયા ક્રિસ્તા જેઝુચા એકવટન આસલેલ્યા તુમચા તાવન દેવાક ઇતલેન્સ જાય અશે બરયતા સામ પાવલ તેસલોનિકકારાન બરયલ્યા પહેલ્યા પત્રાંત પાંચવ્યા અવસ્વરાંત વળ સોળા તાવન અઠરા પર્યંત ઇન હિઝ લેટર ટુ થેસલોનિયન્સ ઇન ધ ફર્સ્ટ થેસલોનિયન્સ ચેપ્ટર ફાઇવ વર્સ 16-18 પોલ રાઇટ્સ એન્ડ ટેલ્સ અસ ટુ બી હેપી ટુ રિજોઇસ ઓલવેઝ એન્ડ પ્રે કોન્સ્ટન્ટલી ઇન એવરી ઇવેન્ટ ઓફ લાઈફ ગીવ થેન્ક્સ ટુ ગોડ થ્રુ જીઝસ ક્રાઇસ્ટ અશે ભાવબહેનો આમકા સંતોષાન આસો માગોંક અને કીર્તનની ગીતાની દેવાચી સ્તુતિ કરું સાંપાલ ઉલો દીતા હોસ્સુ વિષય તો કોલસગારમ બરેલા પત્રાંતી તિસ્ર્યા આવાસ્વરાંત સોળાવ્યા ઓળીંત આમકા સાંગતા ઇન ધ લેટર ટુ કોલોશિયન્સ ઓલ્સો પાઉલ ટેલ્સ અસ ઇન ચાપ્ટર 3 વર્સ 16 ઇન ધ સેકન્ડ પાર્ટ કીર્તનાની ગીતાની અને આત્મિક કાવ્યની ગાયન કર્ણ
तुमच्या काळजंतावून देवाक अर्घन दिया. किर्तनांनी, गीतांनी आणि आत्मीय काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजंतावून देवाक अर्घन दिया. तसेच एफेसगारां बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या आवस्वरांत 19व्या वळींत इन द लेटर टू एफेशियन्स चॅप्टर 5:19 पॉल टेल्स अस अगेन, कीर्तनांनी, गीतांनी आणि भक्ती गायनांनी सगळ्या काळजान सम्याची स्तुती करा. तुमकां लाभलेल्या सर उपकारां खातीर आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुम्ही सदांस अर्घन दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पॉल राइट्स अस अगेन इन एफेशियन्स चॅप्टर 5:19-20, थ्रू हिम्स, सॉंग्स अँड डिवोशनल सॉंग्स विथ युअर होल हार्ट यू गिव प्रेज अँड ऑनर टू गॉड अँड फॉर द गिफ्ट्स, फॉर द ब्लेसिंग्स यू आर रिसिव्ड इन युअर लाईफ्स. गिव थँक्स टू गॉड द फादर थ्रू जिजस क्राइस्ट. वही बंगाच्या भाव भयणींनो, आम्ही निजायकी देवाक सदांस खुशाली जावन संतोषान उल्लास बरी रितीन देवाक अर्घन दिवपाव. आमी जाणाव आमच्या ल्हान भुरग्यांक आमी थोड्यो गरजेच्यो संगती शिकयता. तांणी कशें चल जाय, खंयच्या रितीन उलय जाय, कशें तांचें वर्तन आसा जाय म्हणून. आमी पयल्यान पयलें आमच्या भुरग्यांक शिकोवचें ब्लेस मी फादर, बेसावन दिया फादर, बेसावन दी, थँक्यू, देव बरें करूं, अशें आमी भुरग्यांक शिकयता. आनी भुरगीं अशें शिकतात, आमी शिकयल्लें तांकां मोतीक येता. आनी अशें शिकयल्ल्यान भुरग्यां ते एक स्वाभावीक रितीन हो गूण उदेवन येवन तो थंय आसता. आनी भुरगीं कोणेंय तांकां एक ल्हानशी बरी कार्य करणी केल्यार तांकां ती देव बरें करूं थँक्यू म्हणूंक तयार आसतात. चिंत्या, एका भुरग्याक आमी थोडी चॉकलेटां दिली, या ते पडले वेळार ताका उखलून धरलें, ताका नितळ केलें आनी तें भुरगें म्हणटा थँक्यू. आतां थंयसर त्या भुरग्यान थँक्यू म्हणना जाल्यारय आमकां कांय उणें जायना. ताणें म्हळ्यार आमकां चड संतोश जाता. अशें आमच्या भुरग्यांनी आमकां वडिलांक देव बरें करूं म्हणटना आमकां तांचो अर्थ संतोश जाता. आनी आमी म्हणटा ही भुरगीं बऱ्या गुणाची, असलीं भुरगीं बरें काम करूंक शिकतात, तांकां वडिलांक मान दिवंक कळटा, हेरांनी बरें केल्ल्या वेळार तांकां उपकार भावचे काळजान तांचो तो मनोभाव आसा. अशें भुरग्यांनी थँक्यू म्हणटना आमकां अर्थ संतोश जाता. आनी एक विशय, आमी खंयचोय कोणाक उपकार केल्यार, एक ल्हानसो उपकार केल्यार आनी त्या ल्हानशा केल्ल्या उपकाराक त्या उपकार घेतिल्ल्या मनशांनी देव बरें करूं म्हणून एक संतोश भरीत काळजान, एक उल्लास भरीत तोंडान म्हणटना आमकां तांचो चड संतोश भोगता. आमी व्हडलो उपकार केल्यार ताणें देव बरें करूं म्हणटना आमकां तितलो संतोश भोगना. पूण ल्हान उपकार करतना त्या मनशान खऱ्या काळजान नीज मनान आमकां देव बरें करूं म्हणटना कंडिजान आमकां चड बरें लागता. अशेंच भाव भयणी, आमी देवाची भुरगीं, आमी देवाक देव बरें करूं म्हणूंक जायना, पूण देवाची स्तुती आमी करतना, देवाक आमी होगळचिताना, ताचो उपकार आमी भावतना देवाक कितलो संतोश आयत. ल्हान भुरग्यांनी आमकां थँक्यू म्हणटना आमकां जावन त्या संतोशा बरी, आमी देवाक उपकार भावतना, ताची स्तुती करतना, किर्तनांनी, गायांनी, भक्ती गायनांनी देवाची स्तुती करतना देवाक कंडी जावन संतोश जाताच. आनी अशें आमी देवाची स्तुती आराधन करचें, देवाक वर्णुचें, देवाक होगळचें आमचें एक भाग. आनी आमी अशें करतना कंडी जावन देवाक चड संतोश जातलो. आनी दुसऱ्या सुवातेर अशें हांव सांगलें, आमी ल्हान उपकार करतना, ल्हान उपकार केल्ल्या व्यक्तीक आमी नीज मनान
काळजन धांवन उपकार भोंवडल्यार तांकां चड संतोश जाता. व्हडलो उपकार करतना आमी उपकार भोंवडल्यार तो व्हडलो उपकार म्हण जालें, तांचो चड तितलें आमकां भोगना. पूण ल्हान उपकार करतना, ल्हान उपकार केल्ल्या व्यक्तीक आमी होगोळसून उपकार भोंवतना तांकां चड बरें लागता. तशेंच देवाक आमी केदळा उपकार भोंवडूंक जाय. व्हडले व्हडले उपकार केल्ल्या वेळार मात्र न्हय, देवान करच्या हरियेका उपकाराक आमी उपकार भोंवडूंक जाय. ताणें वतिल्ल्या हरियेका बेसावाक आमी ताका अर्घ्यान दिवंक जाय. आनी अशें देवान केल्ले सभार उपकार आमकां आसात. आयचो दीस आमकां देवान दिला, आमकां कुटुंब दिलां, आमची भाव भयणी दिल्यात, आमकां बरी भलायकी दिल्या, राती आमकां विशय दिवन सकाळीं आमकां आतां उठचें बरें ताणें केलां. अशें आमी एकेक विशय चिंतून गेल्यार व्हडली एक पट्टीस जायत. हे आमी चिंतूं बरो, हे ल्हान ल्हान उपकार सदांय असो जाता. आमी न्हिदतां, आमी उठतां, हातूंत कितें व्हडलें विशेश की म्हणून हातूंत सांचे विशेस. ल्हान उपकार करतना आमी देव बरें करूं म्हणटना जशें आमकां चड संतोश भोगता की तशेंच ह्या सदांय जावनच्या घडितांक देवा आमी उपकार भोंवतना खंडी जावन देवाक आमकां देवाक ते मान व्हरतले. देखून आमी ल्हान संगतीन दी देवाचो उपकार भोंवडूंक जाय. आनी सांग पावल आमकां ताच्या तीन पत्रांनी, एफएस घरां बरयल्ल्या पत्रान, कोलस घरां बरयल्ल्या पत्रान, तेसलोनिका घरां बरयल्ल्या पत्रान, म्हळ्यार त्या वेळाच्या हरियेका लोकांक तो तांकां उलो दिता. देवाची स्तुती करूंक, देवाक अर्घां दिवंक, ताचें गितां गावंक. आनी अशें आमी सोम्याची स्तुती आराधन करचें भोव बरें जावन आसा. आनी आमकां एक बरो धाकलो सा लूक बरोवन दिता. मरीचें स्तुती गायन आमी जाणाव. मरी एक देवान मिसून घडली, जेजूची आवय जावंक तिका फावो केल्लें. वर्तें भाग मोरयेचें वय. आनी अशें मोरी आपणाक देवान विसरून काडली म्हणून हांकारान भरना. मोरी म्हणटा आबडे सोम्याची साकर न. आपूण एक ल्हान व्यक्ती म्हूण मोरी वळखून घेता. पूण तिणें गायिल्लें तें स्तुतीगीत, आपुरब्याचें स्तुतीगीत लुकाच्या वांजलान आमी वाचता. लुकाचो वांजल पयलो आवासवर वळ 57:50 पर्यंत. गॉस्पल ऑफ लूक चॅप्टर 1:46-55. हांगासर मरीचें स्तुतीगीत हें निजायकी एक काळजंतावन येवचें स्तुतीगीत, देवाक निजन अर्घ दिवचें स्तुतीगीत, देवान केल्ली विचित्र कार्य नियाळचें स्तुतीगीत. When Mary is praising God, these praises come from her deep heart. They really praise God for all that God has done. Devan kella hariyeka vichitra karya khatir mori argandita. Ani mori kite munta tovol mori muna lagli mozo jeev saraswarachi vadvi gata mozo atmo deva moja tarokatai santosan urta. कित्याक आपले किरकोळ चारण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सोर संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतेल्यो. उपरांत मोरी देवाची महान कार्य उडासा काडटा. कित्याक सक्तीवंतान सोर पदार देवान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक बियतेल्यांचेर दाखयता तो काकुळत संतत जावन संतते पर्यान. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां, आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या गरब्यांत ताणें दुस्पट आयल्यात. पदवेदारांक उंच्या आसनांत ताणें सकल घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें फाळो दिलो आनी इज्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उडास दवरून दाखयली दया अब्रहामाक आनी ताचे संततीक सदांकाळ. पळया भाव भयणीनो, मोरेचें स्तुतीगीत हांगासर. मोरे जाणा आसली ती कांयच न्हय म्हणून, पूण देवान तिका विंचून काडिल्लें.
जेजूची आवय जावचें बाग आनी हें बाग मरे एकलें मात फाव जालें. कोणी मनीस असलें बाग कोणा एकल्या फाव जाल्यार हांकारान नासतो आसुल्लो, पूण मरी म्हणटा म्हजो जीव सरस्पराची ओडवी घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोशान उरता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी हांगासर आमी पळयता देवान केल्ली विचित्र कार्य. देव गर्व्यांक सकला देवयता, तो किरकोळ्यांक उंच उबारता, ग्रेस्तांक म्हणजे दादोशी आसल्यांक, आस्त बदीक बांगार तर्स दुडवांनी आसल्यांक तो रित्या हातांनी फाटी नाडटा म्हणटा मरी, पूण भुकेल्यांक तो खाण दिता, तो दादोशी करता. म्हणजे देवाची कार्य विचित्र जावन आसात. आमी कोणाक बरें मागता, आमी कोणाक सुदारचिता, आमी कोणाची पार्थ घेता, सबार पोटी आमच्या संवसारांत पळयता आमी अनीत जाता. ग्रेस्तांच्या पार्टीन बोळ बोळ आसल्या पार्टीन न्याय निर्माण न्याय तीर्प जाता, दुबळ्यांक अन्याय जाता, असले आमी संवसारांत सबार पोटी पळयता. आमच्या कुटुंबांनी थोडे पोटी अशें करता जावंक पुरो, एकामेक्या मदें बोळ आशिल्ले अधिकार दाखयतात, पूण मरी आमकां उडासा हाडयता. देव अशें करिना. देव कितें करता? देव किरकोळ्यांक, अस्कत मनशांक, दुबळ्यांक, तांचे पार्टीन देव झुजता. देवाक आमी चड मोगाची, आनी देवा मुखार आमी चड किरकोळच. देवा मुखार उबें रावंक आमी कोण? तर हांगासर मरी अशें देवाची स्तुती गीत ती गायतना खंडी जावन आमी चिंतूंक जाय, देव आमकां सर्वांक बरें करूंक आशिता, आमकां सर्वांक ताची बेसावां तो घालूंक आशिता. आमी मात्र सादे बळे काळते जावन जियेल्यार, आमी निजायकी काळते जावन जियेल्यार देव आमचेर ताची धाराळ आशिर्वादां खंडी जावन वत्तलो. आनी देखून हे मोरेचें स्तुतीगीत आमी सदांय म्हणयेत, सदांनी देव हे स्तुतीगीत उपाय करून आमच्या मागण्या वेळार, तर्सा वेळार, सकाळीं उरतना, राती न्हिदोंक घेतना आमी हेंस किर्तन म्हणून देवाची स्तुती करियेत. तसंच हेर सबार किर्तनां आमच्या पोयत पुस्तकांत आसात. हीं किर्तनां देवा होगळसून जावन आसात. किर्तनाच्या बुकांत आमी गेल्यार किर्तन 175 तावन सुरू करून 150-150 किर्तन पर्यंत, साम्स 145 टील साम 150, हीं सगळीं किर्तनां देवाक होगळसून जावन आसात. हीं किर्तनां आमी उपेक्षून देवाची स्तुती आमी करियेत. तसंच हेर किर्तनां आसात आनी सहा लोक आमकां आनी एक दाखलो दिता. आमी संतोशान आसतना कंडी जावन देवाक आमी होगळसूंक फावो. जेजूच्याच जिणेंत आज घडिल्लें एक घडीत सहा लोक आमकां बरोवन सांगता. जेजून आपल्या 72 शिशांक मिसांव कामां धाडिल्लें. ते मिसांव काम करून पाटी येतना उल्लासान ते एक रिपोर्ट दितात. ते म्हणटा, सोम्या तुजें नांव काडल्यार देवसार सयत आमकां खाल जातात, तुजें नांव काडल्यार देवसार पर्यंत आमकां खाल जाता म्हणटा ते शीश. आनी जेजू तांकां त्या वेळार जाप दिवन म्हणटा, अंतराळ तावन जग लावणे पडलेले वरी सैतान पडून आपटोल्लो हांवें पळयलें. आनी उपरांत जेजू तांकां सांगता, हांवें तुमकां ही कृपा दिल्या, सकत दिल्या, बळ दिलां. जेजू ताच्या शिशांक ही कृपा दिता, तो ताच्या मिसावांत तांकां तो वांटिल्ली करता. आनी तेच घडये सालोक एक बारीक बरें घडीत आमकां बरोवन सांगता, तेच घडये जेजू पवित्र रत्न थंय संतोशान भरोवन म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या दनिया जाणट्या आनी बुद्धवंतान धावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. लुकाच्या वांदलांत 10व्या आवासवरांत 21व्या वळींत आमी हें वाचता. गॉस्पल ऑफ लूक चॅप्टर 10:21. एज वी हर्ड जीजस रिजॉयसेस इन द होली स्पिरिट अँड देन ही एक्सक्लेम्स सेईंग, फादर लॉर्ड ऑफ हेवन अँड अर्थ, यू हॅव प्लॅन्ड इट टू रिव्हील दीज थिंग्स नॉट टू द वाईज अँड द लर्नड बट टू द लोवली. अँड therefore, Jesus gives thanks to God.
देस घडये जेजू पवित्रात्म्याते संतोषान भरोन पवित्रात्म्याते संतोषान भरोन म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धनिया जाणट्या आणि बुद्धवंतान धावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापे केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पळया सर, पळया भाव भयणी हांगासर जेजू म्हणटा जाणट्या आणि बुद्धवंतान धावन तांचे तान लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती, हो मिस्तेर तुवें ल्हानांक उगडापे केल्या. वय भाव भयणी, देवा मुखार आमी खालते जाल्यार, आमी ल्हान जाल्यार देव आमकां ताची खुशी ताचें मिसां उगडापें करता. आमी जाणा तुमी कंडिसान भोगला आसतले, खंयचेंय काम आमी करून भायर सरतना जर तर आमी एक गडीभर मावन रावून मागण्यान करचिल्यार ह्या खंयचेय कश्ट आमचेर आयल्ल्या वेळार, खंयचीय संदिग्ध परिस्थिती आमच्या जिवनांत घडिल्ल्या वेळार जर तर आमी इल्लोसो वेळ मावन पोवणी चिंतून नियाळ्यार आनी मागणें केल्यार आमकां देव ताची चिन्नां मतींत घालता. देव आमकां प्रेरण दिता. देव आमकां कितें म्हणूं जाय, कशें म्हणूं जाय, खंय वचूं जाय, केदाळा वचयेत हें सगळें आमकां तो दाखोवन दिता. तो असल्यो संगती ल्हानांक म्हणजे ताका काल जावन चलतलें दाखोवन दिता. आनी अशें केल्ल्या खातीर जेजू संतोशान भरता. आनी खंडी जावन ह्या संतोशान जेजू देवा बापाक अर्गां दिता. आनी हांगासर सान लोक आमकां सांगता, तुवें ह्यो संगती ल्हानांक उडप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून आमी खंडी जावन देवा बापाक जेजू सम्याक पवित्रात्म्याक आमी अर्गां दिवंक फावो. आनी खंयचे कित्या खातीर, ताणें केल्ल्या महान कार्यां खातीर मात्र न्ही, देवान केल्ल्या ल्हान ल्हान कार्यां खातीर आमी ताका मान दिवंक फावो. जशें आमी केल्ल्या ल्हान उपकाराक एका भुरग्यान थँक्यू म्हणटना आमकां कितलो संतोश जाता, त्याच प्रमाणे देवान केल्ल्या दिसपरते ल्हान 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 कार्यांक आमी देवाक सकाळीं दिसा मदें सांजेर न्हिदोंक येतना देवाक अर्गां दिल्यार ताका कितलो संतोश आयत. आनी सांबाळान आमकां दिल्ल्या उल्या प्रमाणे आमी खंडी जावन देवाक सदांनीत कळनासतना आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. देखूनच आमी पळयता उगडापन ग्रंथान, उगडापन ग्रंथांत जुवान बरयल्लें उगडापन आमच्या पयत पुस्तकाचो निमाणो अकरेचो बूक तो, थंयसर आमी पळयता चवथ्या आवासवरांत आठव्या वळींत, चवथ्या आवासवरांत आठव्या वळींत द बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 4:8 हांगासर सांजू हांव एक दर्शन पळोवन सर्गिराजांत कितें जाता तें आमकां सांगता. इल्लेशें पयलीं आमी वाचल्यार हांगा कळटा, थंयसर एक सिंहासन आशिल्लें आनी त्या सिंहासनाचेर एकलो बसून आसलो, बसलेलो सुर्यकांत आनी पद्मराग मोतयां बरें दिसतालो. सिंहासना भोंवती पांचव्या माणकां बरें जळजळटालें, एक पावसा धोणू आसलें. आनी अशें पुरा त्या विशांत सर्गीन पळयल्या दर्शना विशांत सांजू हांव ताच्या उडापण ग्रंथान आमकां सांगता. आनी तवळ ताचे उपरांत तो आमकां म्हणटा, त्या चार जिव्या मदें हर एक जिवेक स पाकट आसले, भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे आसले, दीस रात म्हणले बरी खळनासतना त्यो जिव्य गायताल्यो. दीस रात म्हणले बरी खळनासतना त्यो जिव्य गायताल्यो. कितें म्हणून गायताल्यो? पवित्र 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 सर पदवेदार सरस्पर देव, जो आसलो, जो आसा, जो येवन. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पवित्र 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 सर पदवेदार सरस्पर देव. वय भाव भयणीनो, देवाक सर पदवेदार बापाक कळनासतना दीस रात आमी हसूंक जाय, वरवणूंक जाय, ताची स्तुती करूंक जाय, ताचें आराधन करूंक जाय. आनी हें आराधन आमी करतना आमी मात्र न्हय, सगळो संवसार आनी सरकार त्या जावनच्या त्या आराधनाक आमचें आराधन आमी मेळोवचें. तांच्या आराधना सांगता आमी देवाची स्तुती करची, देवाची स्तुती आमी करया, हर एका घडी आमी करया. आनी प्रत्येक जावन आमकां कश्ट आयल्या वेळार देवाची
आमी स्तुती करया आनी देवाची स्तुती केल्ल्यान आमकां बरेंपण लाबतलें, समाधान लाबतलें. देव आमकां हें बग फावो करूं. देखून आतां थोड्यो कडयो देवाक वरून देवा स्तुती आमी करया. सर आमी सांगता मेळोन त्री एक देवाक आमी होगळसुया. अर्गां बापाक होगळाप जेजू, महिमा पवित्रात्म्याक, महिमा बापाक, वंदन जेजूक, होजान्ना पवित्रात्म्याक, आराधन बापाक, वंदन जेजूक, वंदन पवित्रात्म्याक. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाळा बापा, सर्गा संसाराच्या दनिया आणि राया, आमच्या देवा, जेजूच्या बापा आणि आमच्या बापा, तुका आमी सर तुजी भुरगीं दिंबेर पडून तुका आमी अर्घां दिता. आमचेर तुवें वतल्या सर बेसां खातीर, तुवें केल्ल्या हर एक उपकारा खातीर आमी तुका अर्घां दिता बापा. अर्घां बापाक, होगळा बापाक, महिमा बापाक, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. होगळा तुका सोम्यान जेजू, अर्घां तुका सोम्यान जेजू. तुवें ह्या संवसारी येवन आमचें मनशेपण घेवन आमकां तुवें सोडवण दिल्ल्या खातीर मोगाळा जेजू आमी तुका अर्घां दिता. आनी पवित्रात्म्या तुवें पाठयल्ले खातीर आमी तुका अर्घां दिता. आनी पवित्रात्म्या तुजे आमी स्तुती करता, तुका आमी होगळसिता. तूं ह्या संवसारीन आमच्या संगता आसाय, आमचो मजतदार तूं जालाय, आमकां उजवाड तूं दाखयताय, तुज्या देण्यांनी तूं आमकां भरताय, तुज्या फळांनी तूं आमकां नेटयताय. अर्घां तुका पवित्रात्म्या, होगळाप तुका पवित्रात्म्या, होजाना तुका पवित्रात्म्या, जय जय तुका पवित्रात्म्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाळा बाबडीनो, आमच्या ह्या देवीकलो रतीर मंदिरांत देवाचें उतर आनीकय समजोवंक शिकोवंक आमकां एक प्रेरणा मेळिल्ल्यान जानेवारीच्या 31 तारखेतान फेब्रुवारीच्या 5 तारखे पर्यंत कोंकणी भाशेन एक बायबल सेमिनार आमी आसा केला. गेल्या त्या वर्सा आमी इंग्लिशांत एक बायबल सेमिनार आसा केल्लें आनी त्या वेळार आयिल्ल्या आमच्या भाव भयणींनी एक कोंकणींनी असलो एक सेमिनार आसा करजे म्हणून आमकां सुचन दिल्लें. त्या सुचना प्रमाणे ह्या वर्सा 2016 इसवेंत आमी एक सेमिनार कोंकणी भाशेन आसा केला. हाका तुमचे पैकी कोणाक येवंक साद आसा हो वस्त सेमिनार, पूण कोणाक दिसाक जाल्यार येवन वचोंक जाय तांणी येवन ह्या सेमिनारांत भाग घेवयेत. हो सेमिनार आमी जानेवारीच्या 31 तारखे जावन फेब्रुवारीच्या 5 तारखे पर्यंत चलयतले. हाका तुमकां आमी सर्वांक मोगाचें आपोवणें दिता. देवाचें उतर आमी समजून घेवन देवाच्या उतरा वयर नियाळ करून त्या प्रमाणे चलोवंक तस्सो सरस्पर देव आमकां सर्वांक आदार दिवंदी म्हणून आमी आशेता आनी मागता. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. देवाचें बेसांव. गॉड ब्लेस यू ऑल.